येवकार तुमकां सगळ्यांक आमची गोवन फॅमिलीन. आयज आमी तुमकां दाखयतल्या सेकेंड पार्ट जो म्हजो शॉपिंग ब्लॉग आसलो पळय ताजो. लास्ट टायम तुमी आमचो रिलीजियस आयटम्सांचो ब्लॉग पळयल्लो आनी हे पाटी आमी रिलीजियस आयटमा भायर ज्यो वस्तू हाडल्या पळय ताजो ब्लॉग तुमकां दाखयतल्या. तुमकां सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमचो ब्लॉग पळयलो इतले ताका लायक्स दिले आनी आमकां इतलो सपोर्ट केलो ताका लागून हेच भाशेन तुमचो मोग सदांच आमच्या संगाताक दवरात. आनी आतां आमी स्टार्ट करुया आमचो पार्ट टू जो जावन आसा आमचे पोर्चुगलाचे शॉपिंग. सो फ्रेंड्स, आयज आमी हाडलेले आहा पोर्चुगलाच्यो जायत्यो मॅग्नेट्स. वो जावन आसा कॉम्बो, वो खूब फेमस आहा पोर्चुगलान. कित्याक चडसो लोक पोर्चुगलाचे एक सिंबल कहें जेन्ना घेवन येता पळय तेन्ना हे कॉम्बे हाडटात. हाचे स्टॅच्यूजूय आसतात, हाचे जायते सोविनियर्सूय आसतात जे तुमच्यांनी स्टँडार्ड दवरूंक जाता. डिफरंट कलर्सान आसता बट चडशे ब्लॅक आनी रेड कॉम्बिनेशन पळोवपाक एकदम बरें दिसता. लास्ट टायम आमी ताचे व्हडलो स्टॅच्यू कहो हाडलेलो आनी घरान दवरलेलो, हे फाटी आमी धाकटुली ही मॅग्नेट हाडली. सो ताच्या बरोबर आनीक हांवें जायत्यो मॅग्नेट्स हाडल्या, त्यो तुमकां आतां दाखयता. सो हो जावन आसा आनीक एक मॅटलाची मॅग्नेट. सो हल्यो मॅग्नेट्स आमी ल्हान ल्हान हाडीत जाल्यार बऱ्याक पडटात. कोणी फ्रेंड्सांक जावं रिलेटिव्सांक वो केन्नाय आमी सांगता पोर्चुगलाक वचपाची हा जाल्यार ती म्हणटा आं आमकां कितें हाडात आं मॅग्नेट्स बा. सो तेका लागून आमी इल्ल्यो एक्स्ट्रास ह्यो मॅग्नेट्स हाडलेल्यो हाडल्यो ज्यो आमी आमच्या फ्रेंड्स आनी फॅमिलीजांक दिल्यो. सो हो जावन आसा ताल्लो. नॉर्मली सार्दीन तांचे स्टेपल फीश कहें आनी कॉम्बो आनी तेजेर जायते मिनींगफूल वस्तू बरयल्ल्यो आसा जे लिस्बन पोर्चुगल आनी दुसरे दुसरे गांव ताचेर सिंबॉलूय दिल्ले आसा. तेच बराबर हेजी एक स्पेशलिटी म्हणटा पळय ती ताच्या फाटल्यान एक ओपनर आसा. सो तुमच्यांनी कॅन्स तुमच्यांनी बॉटल्स ओ बियर बॉटल्स ओपन करपाक यूज जाता. तेच भाशेन तुमच्यांनी ताका मॅग्नेटूय कही फ्रिजीक तुमच्या लावंक जाता. तेच भाशेन हांवें तसले एक टू इन वन कहें आमकां ते मेवले जे म्हाका खूब लायक जाले. सार्दिनाचो डीश आसा, पोर्चुगलाचो फ्लॅग आसा, प्लस तातूंत ओपनर आसा. सो इट्स अ गूड डील कही आनी एक बरें हें एक धाकटुलेशें हें एक टेक अवे कहें कोणाकूय दिवपाक मोगान इस्लिमसान जाता. नेक्स्ट जी वस्त आमी हाडल्या तो जावन आसा नंबर सेवन. नंबर सेवन म्हणल्यार वेरी फेमस, सगळींच जाणा रोनाल्डोचो नंबर म्हणून. सो तोय आमी हाडलो आनी ताजो कलर कॉम्बिनेशनूय पळोवपाक एकदम बरो दिसता, बरी शायन आसा ताका. सो हांवें एक न्ही दोन हाडले, एक आमच्या पासत आनी एक आमच्या कोणी फ्रेंडांक दिवपाक म्हणून दोन हांवें नंबर सेवन हाडले. तेच बरोबर आनीकूय एक हांवें ओपनर हाडला लिस्बनाचो कम मॅग्नेट. कलर कॉम्बिनेशनूय बरो दिसता तेचो. जायते ट्रॅम्स आसतात ते ह्या कलरान आसतात, येल्लो आनी सिल्वर. सो ट्रॅमाचो कहो कलर तो पळोवपाकूय एकदम बरो आसलो आनी ताजी फिनिशिंगूय एकदम बरें आसलें. सो हांवें म्हणलें वय एक हांव म्हज्या कलेक्शनान हाडटिली. सो वय एक हांवें कलेक्शन आतां हाडलो. तेच बरोबर जे ट्रॅम हांव तुमकां सांगताली पळय ते हे ते ट्रॅम दिसतात ताचो एक कलर हाडलो. तेच बरोबर एक जर्सी दिसली आमकां, ती पळोवपाक एकदम बरी दिसताली. सो आमी हाडली म्हज्या बेबीन म्हणलें किंवां आपल्याक की जाय म्हणून. सो आमी ती हाडली. तेच बरोबर आमी थोडे स्प्रेड्सूय हाडले. सार्दीन थंयसर खूब फेमस म्हणटच ते सार्दीन स्प्रेड. सो बेसिकली ते टेस्टाक न्ही सारके ते टोस्ट ऑन सार्दीन टोस्ट कहें करतात आमी आनी वॅडिंग्सांक बा दितात पळय तो हें कहें तांचो फ्लेवर आसता पूण इल्लोसो तातूंत स्पायस आसता. सो हे एकदम बरें दिवपाक कोणाकूय एक धाकटुलेशें हें एक गिफ्ट कहो आमी घेतलो. ओ कोणाकूय हे फॅमिली मेंबर्सांक दिवंक वो टेस्ट करूंक कहें लागता वो तेंची स्पेशलिटी कही सार्दीन्स म्हणून आमी ते इल्ले हो सार्दीन पेटे हाडले. बरोबर आनीक एकूय आमी ट्युना फीश पेटे आनी तातूंत सार्दीनी पेटे आसा. इट वॉज अ मिक्स कॉम्बिनेशन कही दोन तीन आसल्यो मिक्स. सो आमी त्योय म्हणलें ट्राय करपाक हाडया कित्याक जेन्ना आमी थिंगासर हॉटेल्सांनी रावता आनी ती आमकां ब्रेकफास्ट सर्व करता तेन्ना तेंच्या ब्रेकफास्टांचेर अहल्यो वस्तू ती दवरतात सर्व करपाक ब्रेडा बारी खावपाक. सो त्यो आमकां लायक जाल्यो म्हणून आमी थोड्यो भोव एक्स्ट्रास सार्दीन पॅटीस ट्युना फीश पॅटीस हाडल्यो. सो जे ताच्या उपरांत हांवें दोन पर्स हाडलीं फॅमिली मेंबर्सांकूच दिवपाक आनी फ्रेंड्सांक दिवपाक. सो वो मटिरियल न्ही वायन बॉटल्स कॉक आसतात जावं शॅम्पेनाचे कॉक्स आसता पळय त्या मटिरियलाचो कहो. सो
ताजे फिनिशींग एकदम बरें आसलें आनी बरो पॅटर्न ताजेर दिल्लो आसलो बीज आनी फ्लावर्स सामरी पॅटर्न कहो आसलो सो म्हाका खूब तो लायक जालो सो हांवें म्हणलें चल एक दोन हाडटली हां समथींग न्यू डिफरंट हें दुसऱ्या जाग्याचेर हांवें सोंपेपणी पळोवंक ना आनी तिसोर थिंगासोर खूब तीं विकतात तेंचें हें लोकल कहें तें आनी बरें दिसलें म्हणून हांवें हाडलें आनी तातूंत स्पेसूय बीन जायती आसा तुमकां दाखयत जाल्यार तुमच्यांनी थोडीं कार्डां दवरूंक जाता जावं तुमच्यांनी कॅश घालूंक जाता दोन तीन तातूंत कंपार्टमेंटूय हाडलें म्हणटच क्वायट व्हडलें कहें हाडलें एकदम म्हणजे हें रिजनेबल कहें बरें हें आसता पळय कहें तें पर्स हाडलें म्हणजे हें कंजास्टेड कहें न्ही स्पेसूय तातूंत जायतो हाडलो आनी जायत्यो वस्तूय तुमच्यांनी घालूंक जाता पळय त्यो हल्यो आनी कॉयन्सांकूय तांच्यांनी एक चेन कही दिल्ली ती हांवें ओपन करूंकच ना आतांच तुमकां ती ओपन करून दाखयता कॉयन्सूय तुमच्यांनी बारीक मोठें कितें आसा जाल्यार तातूंत घालूंक जाता आनी जायतो स्पेस कहो आसा तातूंत म्हणजे बारीक मोठें कितें वस्तू तुमकां बिलां बिलां घालूंक जाय वो आनी कितें वस्तू तुमकां दवरूंक जाय जाल्यार तुमच्यांनी दवरूंक जाता सो एक बरें दिसलें म्हाका तें पर्स वीथ पॅटर्न आनी समथींग डिफरंट म्हणटच हांवें म्हणलें हातीन घेतिल्लें सो दुसरी वस्त जी आमी हाडल्या पळय ती तुमकां हांवें सांगलेली आमी ड्राय फ्रूट्स हाडलेले म्हणून पोर्चुगलाक सावन तिचो जायते ड्राय फ्रूट्स आसतात जे हे आमी पणसाचीं सोलां कही करून दवरतात पुरुमेंताक कही पावसाच्या दिसांनी खावपाक तशें तीं हिंगासूर जायते भाशेचीं फ्रूट्स आसा तीं सुकयतात थोडीं थोड्या फ्रुट्सांक साकर घालतात थोड्यांक घालिनात सो हिंगासूर नाल्लाचीं नाल्ल जावं बनाना जावं हिबिस्कस ते फूल दोसणीचे फूल तांबडी दोसोण तेजें फूल तिसर हाडलें दोनूच हाडलीं हांवें तीं बेश्टीं ट्राय कोत्तेलीं म्हणून पूण तीं एकदम बरीं हाडलीं टेस्टी हाडलीं थोडीं आंब्याचीं हीं हाडलीं बो जावन आसा लॅमन लिंबूची लिंबूय हाडलो आनी पायनॅपलूय दिसता तातूंत हाडलें आनी किवी हाडलें आनी डिफरंट भाशेचीं फ्रुटां हांवें तीं घेतलीं आनी हाडलीं आनी थोडीं थोडीं करून हांवें म्हज्या फ्रेंड्सांकूय इल्लीं इल्लीं करून तीं दिलीं सो ताजेच बराबर आमी इल्लो हो अल्कोहॉलूय हाडलो हो जावन आसा पोर्चुगलाचो वेरी फेमस ब्रँड हाका म्हणटा जिंजा हें जावन आसा चॅरिजांचें चॅरिजां सावर चॅरिजांचो हो कोत्तात म्हणजे हो फ्रूट वायन कहो फ्रूट वायनूच म्हणटली हांव ताका अल्कोहॉल म्हणची ना बट देन पळय तेतून अल्कोहॉल कंटेनूय आसा बट देन आमी कहो म्हणटा आतां काजूचो सोरो उर्राक जावं फेणी पळय तो हें तांची हिंगासर ही स्पेशलिटी ती चॅरिजांचो सोरो कोत्तात आनी ताका ती जिंजा म्हणटात सो नॉर्मली वो जिंजा जो वायन ती सर्व कोत्तात वो सोरो ती सर्व कोत्तात ती एका चॉकलेटीच्या कंटेनरान खंयच्या कंटेनर्स कहे आसतात हांवें तेय बीन हाडल्या धाकटुलो हो हें कहो दाखोवपाक तुमकां कहे पासून तें आसता आनी सर्व करता पळय तें वो लोकल तांचो सोरो जायते लोकल जाग्यांचेर ओपनली तीं विकतात आनी टेस्ट्री बीन करूंक दितात तुमी घेवच्या पयलीं सो ताजो अल्कोहोल कंटेंट जावन आसा 16% जरी तर आमी जर नव्या जाग्यार वेता जाल्यार एवरीथींग आमी ट्राय करूंक जाय म्हणटा ते हे भाशेन वय आमी आमकां हाडूंक ना कोणाक दिवंक हाडला बट देन आमी हाडलो बट देन आमी आमकां ट्राय करूंक म्हणून धाकटुलो हो हाडला तो हांव तुमकां दाखयतली सो वय आमी आनीक कोणाक हाडला अल्कोहोल वय जावन आसा वायन सेम जिंजा वायनूच कहो बट देन तांच्यांनी स्पेसिफिकली सांगलेलें आमकां ह्या ब्रँडाचो वायन जाय म्हणून सो आमी ताका त्या ब्रँडाचो वायन हाडलो सोरोय आतां विगन मेळता म्हणटच सोरोय वो विगन आनी हे भाशेची ती बॉटल दाखयता ओपनी करून तुमकां दाखयता ती भितर कही दिसता पळय ती बट देन वय एके भाशेचो जिंजा वायन ओके तर आतां आमी ती ओपन करुया तुमकां हांव दाखयता ती पळोवपाकूय दिसता पळय ती सो चडशें वो वायन थिंगासर खूब फेमस आसा बट देन डिफरंट डिफरंट फ्लेवर्स आसता दुसऱ्या दुसऱ्या भाशेचे डिफरंट डिफरंट चॉयसीस आसता सो ही बॉटल हे भाशेन दिसता सो वो येयलो हो सोरो आमी ड्युटी फ्रीयांतलो हाडलोलो सो ड्युटी फ्रीयांतल्यान जेन्ना आमी सोरो हाडटा न्ही तेन्ना ती हे भाशेन बॅगान आमकां घालून सील करून दिता ती सारकी म्हणजे सोरो तो फुटत देखून जाल्यार वतना जावपाक ती सारकी बॉटल्स बॅग्स ती सारकी सील कोत्ता आनी ते भाशेन ती मागीर तातूंत बिल्सूय घालून दवरतात सो दॅट तुमकां गोंपा की हें ड्युटी फ्रीयांतलो सोरो आमी घेतलोलो आहा म्हणून सो थिंगासान हांवें थोडो भोव सोरो हाडलो तातूंत जावन आसा वो एक वायन वो खूब फेमस वायन तांचो
नॉर्मली वायट वायन वो, बट देन तांकां ती ग्रीन वायन कहो म्हणटात ती. आनी वो चडसो वायन वेता निस्त्या बाराबर, जरी तर तुमी चिकन जावं वायट वायट मीट, वायट मीट म्हणटात ती निस्तें जावं चिकन ताज्या बाराबर वो वायन खूब बरो वेता. सो वो फस्ट टायम हांवें ट्राय केलो पोर्चुगलानूच आनी म्हाका खूब तो लायक जालो. सो हांवें मागीर म्हणलें नेक्स्ट टायम हांव जेन्ना वयतली तेन्ना हांव घेवन येतली म्हणून. सो लकीली हे फाटी हांव गेली तेन्ना म्हाका एग्जॅक्टली तो ब्रँड मेळूंक ना, बट देन दुसऱ्या ब्रँडाचो मेळ्ळो. सो बेसिकली हाका व्हायट वायनूच म्हणटात, बट देन पोर्चुगलान जरी तर तुमी विचारशात जाल्यार ताका मोस्टली ग्रीन वायन कहो म्हणून तो फेमस आहा. तेच बरोबर आमी एक मसियाराची, एक न्ही दोन मिस्सां मसियाराच्यो बॉटल्स हाडलेल्यो. मसियारा इज अ ब्रँडी आनी ती पोर्चुगलान खूब फेमस आहा. फस्ट टायम जेन्ना आमी पोर्चुगला गेल्ली तेन्ना म्हज्या एका सोयऱ्यांनीच सांगलेलें म्हाका की एकदम बरी ब्रँडी म्हणून. जरी तर तुमी पोर्चुगलाक वेतात जाल्यार चडसो लोक तुमकां ही हाडूंक सांगतलो, कित्याक ही पोर्चुगलाक न्ही खूब फेमस. आनी स्पेशली जरी तर तुमी युकेच्या भागान रावतात जाल्यार थोणयेच्या तेंपार जेन्ना तुमकां थोणी जाता वो बॅड कफ आहा आनी वोसो ना जाल्यार ती म्हणटात इल्लो तुमी वो पियेशात जाल्यार तुमकां रोखडेंच बरें दिसतलें. आनी आमी ती हाडली आनी फस्ट टायम आमी ती आमच्या फ्रेंड्सां मदें शेअर केली आनी तांकां सगळ्यांक ती लायक जाली. सो नेक्स्ट टायम जेन्ना आमी गेली तेन्ना आमी आमकांय हाडली आनी एक दोन फ्रेंड्सांनी आमच्या सांगलेले आमकां ती मसियारा आमकां हाडात तुमकां चान्स मेळता जाल्यार म्हणून आमकां आमी तांकां ती मसियाराय बीन हाडली. सो पोर्चुगलाची स्पेशलिटी जी जावन आसा ती जावन आसा जिंजा वायन आनी जी ब्रँडी जावन आसा ती जावन आसा मसियारा, खूब फेमस. सो तुमी जरी तर वेशात आनी हाडशात जाल्यार ही ब्रँडी तुमी डॅफिनेटली ट्राय करात. सो आतां जें आमी तुमकां सांगलेलें जिंजा वायनाचें पळय तेंच हें जिंजा वायनाचें दाखयलेशें मिनीचें कहें हांवें हाडलेलें, तें तुमकां स्पेशली दाखोवपाकूच म्हणून हांवें कहें हाडलेलें. ही आसता चॉकलेटीचीं कपां, सो चॉकलेट कप्स कहीं तीं करतात, हातून तीं तो वायन ओततात आनी तो मागीर ती सर्व करता. सो बेसिकली वायन तो मातसो हो सावर बिटर कहो आसता आनी स्वीट सावर बिटर कहो आनी चॉकलेट स्वीट आसता, म्हणटच तेंचें कॉम्बिनेशन बरें वेता. सो ही जावन आसा तांची स्पेशलिटी आनी हेच भाशेन ती लोकांक सर्वूय बीन करतात. जेन्ना तुमी म्हणटात आपल्याक एक शॉट ट्राय करपाक जाय तेन्ना ती ती चॉकलेटीच्या कापान घालतात आनी सर्व करतात. सो तुमी जरी तर पोर्चुगलाक वेशात जाल्यार एक शॉट तुमकां जरी तर लायक जाता जाल्यार तुमी ट्राय करचो. सो बेसिकली हें कहें तें दिसता. सो फ्रेंड्स हो जावन आसा आमचो धाकटुलो हो शॉपिंग हॉल जो आमी केलो पोर्चुगलाक. चड वस्तू हांवें हाडूंक ना कित्याक चड सामान म्हज्या लागीं आनी हाडूंक जावंक ना. पोर्चुगलाक जरी तर तुमी वेशात जाल्यार 7 kg पर पर्सन आसता ओन्ली हँड कॅरी, 1 hand carry बॅग. आनी जरी तर एक्स्ट्रा तुमचें सामान जाय जाल्यार तुमी मागीर ताका एक्स्ट्रा पे करून हाडूंक जाय, जें आमी एक्स्ट्रा पे करून हाडलें. सो फ्रेंड्स तुमकां जरी तर आमचो आयचो व्हिडियो लायक जाला जाल्यार प्लीज आमच्या व्हिडियोक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या फ्रेंडा, तुमच्या इश्टां आनी सोयऱ्यां मदें कोती हाका शेअर करात. आनी हेच भाशेन तुमचो मोग आनी सपोर्ट आमकां दियात. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.